फाटल्या 10-12 वर्षांच्यान पडीक आशिल्ली नार्वे पंचायत वाठारांतली देवगडी ही शेतां आतां लागवडी खाला येतली. गांवांतल्या सुमार 40 शेतकऱ्यांनी एकठांय येवन ही शेती कोसोवपाचो निर्णय घेतला. सध्या ट्रॅक्टर घालून ह्या शेतांत खंडणी घालपाचें काम चालू आसा. कळाव जाल्ल्यान अंदू चालू खरीप सिजनांत भात पीक घेवप शक्य ना, मात जमीन सुपीक जावची आनी फुडल्या सिजनांत मशागतीचें काम सोंपें जावचें म्हणून आतांच शेत नांगरून दवरपाचो निर्णय शेतकऱ्यांनी घेतला. पयलीं पसून जाणटे आमचे कितलीशीच वर्सां जालीं हांगासर जे हे शेत आमी हांगासर रोयताले, हांगासून भात आमचे जे ते आमी ह्या शेतांसून भात हे करताले. तशेंच आमी आतां सद्या हांगासर तवशी जावं दोडगी जावं आमी चिबडां अशें जे कितें आहा भाजीपालो तो आमी हांगासर रोयता. अर्दी दिवगाळी आहा ती तितूर रोयता आमी. आनी आतां ही थोडीं आमी जनावरांक लागून फेन्सींग नासल्या कारणान वय नासल्या कारणान जनावरांक लागून जनावरां खाता म्हणून आमी हे थोडेशे सांडलेले. पण आतां सगळे आमी जे 41 भागेली आहा गांवचे ते 41 भागेली आमी एक जाल्ले आहा. आनी हे 41 भागेलीन जमोन आतां आमी निर्णय केला की हांगासर आमी जे कितें आसा कितें उगवतले, शेत उगाव म्हणजे भात उगवतले जावं आमचे तवशी दोडगी अशे जे भाजीपालो जे उगवतलो तो आमी करपाचो असो थाम विचार केला. हांव सध्या नार्वे पंचायत वाठारांतल्या देवगाळी हे शेत जमनी कडेन आसा. तुमी पळोवपाक शकता म्हाजे फाटले वाटेन जी आसा ते ती शेत जमीन सद्या तातूंत खंडणीचें काम चालू आसा. फाटली कितलीशींच वर्सां ही शेत जमीन पडींग आशिल्ली, ताचे फाटली कारणां कितें आसूं येता, पूण आतां गांवच्या लोकांनी निर्णय घेतला की ही शेत जमीन पडींग सांडप ना. ताका लागून सद्या हे शेत जमनीक खंडणी घालपाचें काम चालू आसा. शेतकी खात्याची ट्रॅक्टरां हाडून शेत जमीन नांगरपाचें काम सद्या सुरू आसा. ह्या वर्सा ह्या सिजनाक खरीप शेतां पिकोवपाक शेतकऱ्यांक मेळची ना, पूण फुडल्या वर्सा काम सोंपें जावपाक जाय म्हणून ही खंडणी घालता अशें शेतकऱ्यांचें म्हणणें आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर हांव तुकाराम सावंत.